संकोष्टानी सोता तुका उसक्या पोतीक सोता तुका कुशळपणान सोता तुका सगळीच कोणे सोता तुका दिसा फांतोड उदेताना कालसांतले हे उदका सोता आयच्या दिसाचे सुपोसो तुका दोनया ते भेटोयता संकोश्टानी सोता तुका उसक्या पोतीक सोता तुका कुशळपणान सोता तुका सगळीच कोणे सोता तुका बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कृपा बापाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं आनी तुमच्या आत्म्या सवे आसूं. दूख पिडा संकोश्ट जावन आसा मनशाचे जिणेचो भाग ते आमच्यान वांटूंक जायना पूण तांकां आमच्यान बरे भाशेन फुडो करूं येता. ते आमकां देवाची खास्त कशी पळोवचे बदलेक तातूंत देवाची सोडवणीक येवजण आनी पदवी पळोवंक येता. ते एक सोडवणेच्या हातयार करूं येता. जेजून आमचे खातीर खोस सोंसल्यात आनी आपल्या कोश्टां मोन्नांतल्यान आमची सोडवण केल्या. जेजू सवें एकवटून जो कोण आपल्या जिविताचे कोश्ट खुरीस बऱ्या मोनान वता तो जेजूचे मोहिमेन भागीदार जावंक पावता. आयज आमी सगळीं एकठावल्या कारण आमचो भाव मानवेल ह्या संवसारांतले आटे विटे सोंसून सासणाची शांती भोगूंक बापाच्या घरांत परत गेला. आमच्या भावान एक पूत, एक गोरकार, एक भाव, आपल्या भुरग्यांक मोगाचो दादा, एक शापाय जावन आपली जबाबदारी पाळ्ळी. तशेंच आपल्याशी घडटा ते भाशेन समाजांत वावुरलो. अदीक करून ह्याच कोपेलाचो वावर सगळे कुशालकायेन ताणें आपल्या खांदार घेतलो. आपल्या जिवितांत जायत्या कोश्टांक ताणें फुडो केलो. आपल्या कोश्टां मोदें ताणें सोंसणिकायेची आनी तीर भावार्थाची उत्तम देख आमकां दवरल्या. आनी आमकां खात्री आसा की आमचो भाव जेजूच्या कोश्टांनी भागीदार जावंक जेजूच्या पुनर्जिवंतपणानूय भागीदार जातलो म्हूण. तर ह्या वेळार जिवन जेजूचेर आमचो भावार्थ अदीक तिरावंक आमच्या भावाक सासरीक शांती मेळूंक आनी ताच्या कुटुंबाक बुजवण दी म्हूण ह्या मिसान मागुया. भयणी भवनो पास्कांच्या काळार आमी आसा आनी आयज तिसरो आयतार आनी तिसरें सातोळें आमी सुरू करता. आनी ह्या दिसांनी आमचें मन तेच जैतवन जेजूचेर पुनर्जिवन जालो आनी हेच पुनर्जिवनपणाचे आमी जूण एकलो घोवाय आमच्या जिवितांतल्यान होच जेजू जिवन जाला आनी हेच जिवनपणांत सगल्यांक तो आमकां वांटो दिता. आयज मानुएल हो आमचो भाव जो संवसाराक अंतरला फाटल्या सोमाराक जाल्यार आयज ताची कूड हांगासर हाडून आमी एकोपेलान दवरलेली आसा. दुबावना जायतो वावर ताणें केला. समाजीक वावर, पवित्र सभेचो वावर, आपल्या कुटुंबा सभे मालगोडो पूत ह्या कुटुंबाचो आनी उपरांत ते एक भयण्यो ताका जाल्यार सगळो बरे भशेन ताणें वावर आपलो केला. ह्या खातीर आमी सगळे ताचे बरे वावरा खातीर दुनिया देवाक दिनवासता, दुनिया देवाक वखणटा आनी तेच बरोबर हे जेजून हाडलेल्या जैतांत ताका वांटो दी म्हूण
ह्या मिसाचे भेटेर आमी मागता आनी ही आमची मागणी ही आमची भेट बापाक मानता तसली जावं आमी सगळीं पातकी मन ओळखून घेवया आनी खालतीकायेन सगल्या पातक्यांचें बोगसणें मागुया. सोर पुर्विदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदारून आनी बरें बरें सोडून सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासपाक घेवन सदांच सांकवार मारयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोर पुर्विदार देव आमची काकळूत करूं आमची पातकां भोगसूं आमकां शास्त्रांच्या जिविताक पावोवं. आमेन. मोहिमा देवाक उंच स्वर्गी आनी शांती बऱ्या मनाच्या मनशांक संवसारी सर्वेस्परा देवा स्वर्गींच्या रया सोर पुर्विदार देवा बापा आमी तुका वखाणटा आमी तुजी स्तुती करता आमी तुका नमस्कार करता आमी तुका मोहिमा दिता तुज्या तोर वैभवा पासत आमी तुका दिनवासता. सुमया एकल्याच जोडीत पुता जेजू क्रिस्ता सुमया देवा देवाचे शेले बापाच्या पुता तूं संवसाराचे पाप काडटाय आमची काकळूत कर. तूं संवसाराचे पाप काडटाय आमचे मागणे आयकून घे. तूं बापाच्या उजव्याक बसलाय आमची काकळूत कर. कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती देवा बापाचे मोहिमेंत जेजू क्रिस्ता एकलोच तूं पवित्र एकलोच तूं सोमी एकलोच तूं भोव व्हरतो. आमेन. प्रार्थुया. सर्वेस्परा देवा ओतम्यांच्या तरणाटपणान नवी जाल्ली तुजी पोरजा सदांकाळ संतोशी उरूं. हे परी आपणायलेल्या भुरग्यांची वडवीक नव्यान जोडलेले खातीर आतां संतोश्ताची खरेपणी मेळटल्या भरवशाचे आनंदान पुनर्जीवनपणाच्या दिसाक उतरेकून रावूं आनी पुनर्जीवनपणाचें जिवीत तुज्या चाकराक आमच्या बाबाक मानुएलाक फावो कर म्हूण आमी मागता. आमचे सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो देव तुजे सवे पवित्र आत्म्याच्या एकवटान जी येता आनी राजवट चलयता देवा शासनाच्या शासनाक. आमेन. पयलें वाचप. मोरनान ताका आपल्या चोपक्यान धरूंक केन्नाच गडो नासलो आसलें. दोडदुताच्या इतिहासा वेलें वाचप. पेद्रू त्या इकरां बरोबर उबो रावलो आनी व्हडल्यान असो उलयलो. जुदेवानो आनी जेरुजालेक वस्तेक आसलोले न्हू हें जाणो जायात आनी हांव सांगतां तें चिंत दियात. नाजारेताचो जेजू तुमचे मोदें आसलो तेन्ना ताचे उदेशी देवान ओचोरयां आनी विजबितां आनी खुणां केलीं आनी अशें तो आपणाक मानवलोलो मनीस म्हूण देवान दाखयलें. ही सगळी खबर तुमी जाणात. आपले थारायलेले येवजणे पोरमोणे सगळ्या आदी फुडेंच जाणा जावन देवान जेजूक तुमचे आदीन केलो
आनी सोमूर्त नासलोल्या मनशां उदेशी तुमी ताका खुर्सार खिलावन जिवेशी मारलो. पूण मोन्नाच्या बानपासांतलो सोडून देवान ताका पुनर्जिवूत केलो, कित्याक मोन्नान ताका आपल्या चोपक्यान दवरूंक केन्नाच गडो नजो आसलें. तर ताचे विशीं दावीद अशें म्हणटा, हांव सर्वेस्पराक सदांच म्हज्या दोळ्या मुखार दवरतां. तो म्हजो उजव्याक आसा म्हणटच हांव केदींच हालोना. देखून म्हजें काळीज उल्लासता, म्हजो आत्मो मुरगोडटा. म्हजी कूड बऱ्यान सवस्कायेन सुस्त जातली, कित्याक तूं म्हजो आत्मो नरकांत सांडचो न्हय आनी तुज्या विस्वाशी भक्ताक फोंडांत कुसूंक दिवचो न्हय. तूं म्हाका जिविताची वाट दाखयतलोय. तुजे मुखार म्हाका मेळटली आनंदाची भोगती. भावां भयणांनो, हें म्हजें तुमकां खात्रेन सांगूं येता की दावीद आमचो पोरजापोती मेलो आनी ताका पुरलो आनी ताची समाधी आयच्या दिसा पर्यान आमचें मोदें आसा. पूण प्रवादी जावन देवान आपणाक आपले सोंसणीकायेचे एकल्याच आपल्या शिवासनार बसयतलो म्हूण सोपूत घेवन उतर दिलें म्हूण तो जाणा आसलो. देखून ताणें शिकेतेच्या पुनर्जिवूतपण आदी फुडेंच पोळ्योन आनी परगट केलें. देवान नरकांत साणूंक ना तो होच. देवान फोंडान कुसूंक दिवंक ना ती कूड हाचीच. ह्या जेजूक देवान पुनर्जिवूत केलो आनी आमी सगळे ताच्या पुनर्जिवूतपणाचे गोवाय. देवाच्या उजव्या हातान ताका आतां वयर उबारलो देखून बसयलोलो पवित्र आत्मो ताणें बापा कडलो घेतलो आनी आमचेर घालो. तुमी पळयात आनी आयकात तें हेंच. सर्वेस्पराचें उतर. देवाचे बडोपकार. आमचो जबाब जातलो, सर्वेस्परा जिविताची वाट आमकां दाखय. म्हणुया, सर्वेस्परा जिविताची वाट आमकां दाखय. म्हाका राखून घे देवा, हांव तुका शेरोणा येतां. सर्वेस्पराक तुमी सांगतात, सायबा तूंच म्हजी दोन गिरेस्तकाय, तुजे शिवाय आनीक कांयच म्हाका ना. सर्वेस्परा तूंच म्हजें दायज, तूंच म्हजें पात्र, म्हज्या दारजोणें तुजेच आदीन राखून दवरलाय. जबाब. सर्वेस्परा जिविताची वाट आमकां दाखय. सर्वेस्पर म्हाका बूद दिता, देखून हांव तुका दिनवासतां. रातचें पर्यान म्हजें काळीज म्हाका शिकयता, बूद दिता. हांव सर्वेस्पराक सदांच म्हज्या दोळ्या मुखार दवरतां. तो म्हज्या उजव्याक आसा म्हणटच हांव केदींच हालोना. जबाब. सर्वेस्परा जिविताची वाट आमकां दाखय. देखून म्हजें काळीज उल्लासता, म्हजो आत्मो मुरगोडटा. म्हजी कूड पर्यान सवस्कायेन सुस्त जातली, कित्याक तूं म्हजो आत्मो मेल्ल्या मोदें सोडचो न्हय आनी तुज्या विस्वाशी भक्ताक फोंडांत उरूंक दिवचो न्हय. जबाब. सर्वेस्परा जिविताची वाट आमकां दाखय. तूं म्हाका जिविताची वाट दाखयतलोय. तुजे मुखार म्हाका मेळटली आनंदाची बोत्ती आनी तुज्या उजव्याक सासणाचें सूख. जबाब. सर्वेस्परा जिविताची वाट आमकां दाखय. भाग्योन पिद्रूचे पयले चिटी वेल्यान वाचप. प्रितीच्या न्हू, अमको व तुमको म्हूण पडे नासतना
जण एकल्याचे करण्या प्रमाणे जण एकल्याची न्हीद करता ताका तुमी बाप म्हणटा उलो मारतात जाल्यार परदेशांत जेतना चोत्राय धरून चलात. तुमी तुमची पुर्वजां कडची पयल्या जिविताची चाल घेतलेली ते चालींतली तुमकां सोडयल्यान न्हय कसलेच विनाशी वस्तू वरवीं न्हय म्हूण रुपया वा भांगरा वरवीं बगोर निक्सोलोंग आनी कोतामीन मेंद्र्याच्या म्हणजे क्रिस्ताची अमलीक रक्ता वरवीं. संवसार रचच्या आदीं ताची वळख आसली पूण ह्या निमाण्या काळार तुमचे खातीर ताची वळख परगट केली. ताचे उद्देशी तुमी आतां देवाचेर भावार्थ दवरला. खरें म्हणल्यार ह्याच खातीर म्हणजे तुमी देवाचेर भावार्थ आनी भरवंसो दवरचे खातीर देवान ताका मरणांतलो पुनर्जीवन करून महिमा दिली. सरस्पराचें उतर देवाचे व्हड उपकार. उद्गाराक उबी रावया. सोरेस्पराक जय जय. स्वामी जेजूक पवित्र पुस्तकाचो अर्थ आमकां उगडून दी. तूं आमकां उलयताय तेन्ना आमच्या वड्ड्यान लासून दी आमची काळजां. सोरेस्पराक जय. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं आनी तुमच्या आत्म्या सवे आसूं. लुका प्रमाणे सोमयाचें शुभ वर्तमान. महिमा तुका सोम्या. जेजू पुनर्जीवन जालो त्याच दिसा तांचे भितरले दोग जाण जेरुसलेमांतावन सुमार 11 किलोमीटर पयस आसलेल्या एमाउस नांवाच्या गांवांत वेताले. आनी जें सगलें घडलोलें ताची गोबाय एकामेकाक ताची गजाल एकामेकाक लागीं ते करीत आसले. आनी अशें जालें ते एकामेका लागीं उलोवन विचार करता आसतना जेजू खूद लागीं सरून तांचे बरोबर चलूंक लागलो. ताका ओळखना जावंक तांच्या दोळ्यांचेर कितेंशें आयलोलें. ताणें म्हणलें एकामेका लागीं तुमी करतात त्यो गजाली कसल्यो. चिंतेस दुखेस तोंड करून ते थांबले. क्लिओफास नांवांच्या तांतल्या एकल्यान जाप दिवन म्हणलें जेरुसलेमांत ह्या दिसांनी घडलां ताची खबर नासलोलो तूं एकलोच हांगा जात्रेकार गाय. ह्या उतराक ताणें म्हणलें कसली खबर. ताणें म्हणलें नाझारेतकार जेजू विशीं घडलां ताची. देवा आनी आख्खे पोरजे मुखार कोरण्यांनी तसो उतरांनी पोदवेन बोललोलो प्रवादी तो आसलो. आमच्या मुखेल याज्ञिकांनी आनी वडिलांनी ताका मरणाचें फर्मोण मारूंक धरून दिलो आनी कुर्सार किडायलो. इस्रायलाक सोडयतलो तो ओच म्हूण आमी रावताले. तितलेंच न्हय ह्यो सगल्यो वस्तू घडल्यार आज 3रो दीस जालो आनी आमच्या भितरल्या थोड्या बायलांनी आमकां घाबरायले. उजवाडच्या आदीं ताच्या फोंडाशी त्यो गेल्यो ताची कूड तांकां मेळ्ळी ना. तुवें आपणाक देवदूतूय दिश्टी पडले आनी तो जिवो आसा म्हूण सांगतात अशी परत येवन तांणी आमकां खबर दिली. देखून आमचे बरोबरचे कांय जाण फोंडाशी गेले आनी बायलांनी सांगलोलें तशें तांकां मेळ्ळें. तो मात दिश्टी पडलो ना. तेन्ना ताणें तांकां म्हणलें कितलें म्हूण घोवये आनी प्रवाद्यांनी सांगलोलें तितलें सोतमानूंक जोड मनाचे मनीस तुमी. क्रिस्तांनी सोंसूंक आनी त्या वरवीं आपल्या वैभवांत भितर सरूंक नाका आसलें गाय. मागीर मोइसेसा आनी सगल्या प्रवाद्यां मेरेन आपणाक लागतात तितल्याय शास्त्रांचो ओर्थ
तांकां सांगूंक लागलो. इतलें म्हणसर ते वेताले त्या गांवा लागीं पावले आनी ताणें आपूण फुडें वेताशें करून दाखयलें. पूण तांणी पोरातून म्हणलें, आमचेशीं राव, सांज जाली आनी दीस दारेर पडचो जालो. आनी तो तांच्या सांगाता रावूंक गेलो. तांच्या सांगाता जेवणाक बसलो तेन्ना ताणें उंडो घेतलो, देवाक दिनवासून तो मोडलो आनी तांकां दिलो. तेन्ना तांचे दोळे उगडले आनी तांणी ताका वळखलो, पूण तो तांच्या दोळ्या मुखावेलो नांच जालो. तेन्ना तांणी एकामेकाक म्हणलें, तो वाटेर उलयतालो आनी पवित्र पुस्तकाचो ओड तांकां दितालो तेन्ना आमचें काळीज भितरल्या भितर लासतालें न्हय. आनी त्याच वेळार उठून ते जेरुसल्याक परत गेले. आनी 11 जाण आनी तांच्या सांगाता एकवटलोलीं आसलीं तीं तांकां मेळ्ळीं. आनी सांगलें, सोमी परस पुनर्जिवन जाला आनी सिमावांक दिश्टी पडला. आनी तांणी वाटेर घडलेली खबर दिली आनी कशे भाशेन उंडो मोडटा आसतना आपणें ताका वळखलो तें तांकां सांगलें. सोमयांचें शुभ वर्तमान. वखाणी तुका क्रिस्त. A book of Ecclesiasticus म्हणटा, there is time for everything. सगल्याक एक वेळ आसा. आसोंक वेळ आसा, रडोंक वेळ आसा, रोंपूंक वेळ आसा, पिकेक वेळ आसा, जल्मांक वेळ आसा, मरणांक वेळ आसा. For everything there is a time. आनी सगळें जें घडटा तें देवाच्या वेळांत, इन गॉड्स ओन टायम हें सगळें घडोवन येता. आनी ह्या देवाच्या वेळांत आमच्यान कांयच चेंज करूंक नजो, कारण सगळें घडटा देवाच्या येवजणे प्रमाणे, according to the holy will of God. आयज आमच्या भावाचो, मान्युअलाचो वेळ पावलो पोत्तून देवाशी वचोंक. आनी ह्या संवसारांत एक पूत कसो आपल्या आवय बापायक, एक भाव कसो आपल्या भयणींक, एक घोव कसो आपल्या पोतिनींक, एक बापूय कसो आपल्या भुरग्यांक, एक बरो शेजारी, एक बरो इश्ट एकामेकाक, असलें तो आयज हें जिवीत जिवन देवाक दिसलें. ह्या संवसारी जिवितांत दिल्लो काम, दिल्ली रिस्पॉन्सिबिलिटी, जबाबदारी ताणें सांबाळ्ळी आनी ताचो वेळ आतां सुर्गींच्या रायजांत वसोंक. हें सगळें आमकांय उगडास कोत्ता. आयज आमी हांगासर आसा हो जावन आसा आमचो वेळ विथ वेरियस रिस्पॉन्सिबिलिटीज, जबाबदारी, जिन्सां भासाच्यो जबाबदारी आमच्या जिवितांत आसात. जिन्सां भासांचे वयर सकल आमच्या जिवितांत आसा. तेंय एक देवाची येवजण. आनी जे भाशेन आमचो हो भाव मोगान, आपुरबायेन हें देवान दिल्लें काम ताच्या येवजणे प्रमाणे केलें, जियेलो, तेंच आमकांय शिकयता. देवाच्या वेळेंत आसतना, टायमांत आसतना आमचेंय जिवीत त्याच देवाच्या येवजणे प्रमाणे चलूंक. विलियम शेक्सपियर हो एक
इंग्लीश बरोयनार ताची एक प्ले आसा आनी हे प्लेयंत ह्या नाटकुल्यांत तो हें एक डिस्क्रिप्शन दिता. द वर्ल्ड इज द स्टेज अँड वी ऑल आर एक्टर्स. आख्खे संवसार एक स्टेज कशी आनी ह्या संवसारी जिवितांत आमी कलाकार कशे एक्टर्स. आनी ह्या वर्ल्ड समाजीक जिवितांत आमकां जिन्सां भासाचो एक पार्ट आसा. उमके आमकां एके भाशेन एक पार्ट आमी खेळोंक जाय. वी मस्ट प्ले द रोल गिवन टू अस. आनी हो रोल जो आमकां ह्या नाटकुल्यांत फावो जाता तो बरे भाशेन आमी करूंक तेन्नाच हें नाटकुलें एके भाशेन सक्सेसफूल बरें वता. आमच्या भावाचे मान्युअलाचे ह्या संवसार जिवितांत देवान दिल्लो हो रोल ऑन द स्टेज ऑफ लायफ ताजो तो आयज सोंपता. ह्या संवसारांत जिन्सा भासाचे रोल ताणें आपणायले केले पाळले आनी ते आमकां कितें भाशेन आमी जाणो बरे भाशेन ताणें ते पाळले म्हूण. आनी हेंच आयज पोत्तून आमकां एक उगडास दिता की जो रोल जी जबाबदारी जो एक पार्ट आमच्या जिवितांत देव आमकां दिता. आयज आमी एके भाशेन विचारूंक जाय हाव वेल डू आय प्ले माय पार्ट. केशे भाशेन हो म्हजो पार्ट देवान दिल्लो हांव पाळटां. मोगाळ बाबेनो, आमचो भाव मांद्युएल आपलें ओद जिवीत ऑल इंडिया रेडियो काम करून ताणें सारलें. आनी घोडी आयज आमकां दिसून येत की होच रेडियो आयज बंद पडला. दिस रेडियो इज ऑन अ सायलंट मोड. घोडी ताच्या जिवितांतल्यान तोच आवाज तेंच म्युजीक घोडी आयज आमकां आयकोंक मेवचें ना. घोडी ताचें जिवीत आयज जे भाशेन रेडियो एक फ्रिक्वेन्सीक लागलेलो आसता ताची आतां समाजीक फ्रिक्वेन्सी न्हू पूण हेवनली डिवायन फ्रिक्वेन्सी तो आयज ट्यून आसा. आनी जाल्यार आयज तो आमी कितें भाशेन जाणाव प्लेइंग अ डिफरंट म्युजीक एट अ डिफरंट फ्रिक्वेन्सी. सोर्गींची फ्रिक्वेन्सी देवा सांगाताक आपली सिम्फनी हार्मनी देवा सांगाताक तो आयज आमी जाणाव आपलें हें म्युजीक जिविताचें थंय वाजत आसा. आमकांय तोच उगडास जे आमी वाजता रेडियो जे कितें रेडियोचेर उलयलोलें आसता एक पावटी तें भायर गेलें तें उरता थंय. वॉट वन्स प्लेड ऑन द रेडियो रिमेन्स इन दी एअर. आमच्या भावाचें बरें जिवीत आयज ताचो रेडियो घोडी बंद पडला पूण ताच्या जिविता उद्देशी तो कितें जियेला जे भाशेन ताणें आपलें जिवीत मोगान सारलां सगल्या थंय. That sound never disappears. तें जिविताचें म्युजीक remains for life. जें कितें ताच्या आपल्या जिविता उद्देशी बरेंपण साजयलां जिविताच्या रेडियो उद्देशी तें आमच्या काळजांनी सदांकाल एक बरी मेमरी फॉंड मेमरी
कशी सदांकाल उरतली. आनी तेंच हो आयचो दीस आमकां सांगता, जेन्ना आमी आजू पासून ह्या संवसारांत आसां, जें कितें बरें आमी कोत्ता, जें कितें आमी जे भाशेन आमी वागता, तें उरता, तें सदांकाल उरतलें. आनी आयज आमच्या भावाचें मरण एके भाशेन आमकां शिकयता, चोत्रायेन राव, सिंतीत दवर, की जें कितें म्युजीक तुज्या ह्या जिविताच्या रेडियांतल्यान भायर सरता तें सदांकाल बरेपणाचें मोगाचें आसोंक. मोगळ बाबीनो, आयचें वाचप हे दोग शीस एमाउस रस्त्यार वेताना आख्खेच कन्फ्युज्ड सांडलोलेत कशे, भियेलोलेत. पूण जेन्ना तांचे सांगाता जेजू बसोन उंडो मोडटा, पवित्र पुस्तक म्हणटा तांचे दोळे उगडले. Their eyes were open. Their hearts were on fire. तेंची काळजां उज्यान पेटलीं कशीं. कारण तांकां जेजूचो अनुभव मेळ्ळो. They experienced Jesus in the breaking of the bread. ह्या उंड्यांक ते जेजूक अनुभवतात. देखून तांचे दोळे उक्ते जातात. मोगळ बाबीनो, जावंक आमचेय हेंच मागणें. जेन्ना ह्या समाजांत आमी आसां, आमचे दोळे उक्ते जावंक, कितें बरें तें पळोवंक, कितें बरें तें करूंक, बरेपणाच्या जिवितांत आमी जिवंक. कारण जेजूचो अनुभव आमचे सांगाताक आसा. आनी जे भाशेन एक रेडिओ एक मॅसेज कशी घालता, मॅसेज कशी डिस्प्ले करता, जेन्ना जेजूक आमी अनुभवता, तीच मॅसेज आमच्या जिवितांतल्यान एकामेकाक फांगतली. द मॅसेज ऑफ आवर लायफ थ्रू आवर लिवींग विल स्प्रेड ऑल अलोंग. मोगळ बाबीनो, आयज जेन्ना भावाक मान्युअलाक आमी निमाणो आदिवस म्हणटा, गूड बाय म्हणटा, ताचे पासत सुर्गीच्या रायज ताका फावो जावंक आमी निमाणी पावटी मागता. आमचे सांगाताक तो आसतना आमी खूद आमचेय पासत मागुया की आमचेय दोळे उक्ते जावंक. that in our own time that we have, ह्या काळांत आमचें जिवीत पवित्रकायेचें जिवीत जावंक. जो पार्ट आमी खेळटा, तो रोल आमी खेळटा, तो मोगान उर्बेन तो रोल आमी बरे भाशेन पाळूंक. एक रेडिओ संदेश दिता, आमचें जिवीत जावंक एक बरेपणाचो संदेश एकामेकाक जावंक आमचें जिवीत फळादीक. आयज ह्याच भावाक हें आमी मागुया की ही जी दुसरी फ्रिक्वन्सी तो जेजू सांगाताक एक करूंक वेता, तीच खुशालकाय ताका फावो जावंक आनी ताच्या फामिलीकूय आमी बरेपण मागता आसतना निमाणें मागणें तेंच बरेपण आमकांय फावो जावंक कितें भाशेन आमी ह्या मिसांत मागुया. उबे रावुया. बाबरताची सोतां उच्चारुया. सोत म्हणटा देवाक सोड पदवीदार बापाक, स्वर्गात आनी पृथ्वीच्या रोखणाराक आनी जेजू क्रिस्ताचे एकल्या सुताक आमच्या सम्याक, तो पवित्र आत्म्या वरवीं गुरवे समावलो, आंकवार मरेतान सोडमलो, पोंसला ताका ताणें कोस सोंसले, ताका कोसार सोडलो, तो मेलो आनी ताका नकी पिलो, तो मेल्या मदें देंवलो,
तिसरे दिसा मेल्यांतलो जिवंत जालो स्वर्गात चडलो सोर पदवीदार देवाच्या उजव्याक बसला थंय तांच जिव्या आनी मेल्ल्यांची मुसबी करूंक येतलो सोद मानता पवित्र आत्म्याक कातोलीक पवित्र सभेक भक्तांचो एकठार पातकांचें भोगसणें कुडीचें पुनर्जीवनपण शास्त्राचें जिवीत आमेन. भयणी भवनो मुझे आनी तुमचें बलिदान सोर पवित्रार देवा बापाक मानतात असलें जाल्यार पुरो म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या नाकी पवित्र सभेच्या दाबाक सोर्वेस्पोर मानून घेवंक. सोर्वेस्पोरा संतोशान बोरलेले पवित्र सभेची दानां मानून घे आनी जशें येदो व्हड संतोश भोगूंक तुवें तिका फावो केलें तशें निरंतरी संतोशाचो फळ तिका फावो कर म्हूण मागता क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोबे आसूं आनी तुमच्या आत्म्या सोबे आसूं. तुमची काळजां उबारात आमी ती सर्वेस्परांताय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वसूया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा सोर काळी आमी तुका वखाणूंक फावो ओ कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो पूण उदीक करून हे उत्तम काळार तुज्या मोहिमेची उदीक व्हडच्या दोबाज्यान आमी किर्ती करची कित्याक क्रिस्त जालो आमच्या पासकांची बोली. शास्त्रांच्या जिविताक जल्मलेली उजवाडाची भुरगीं ताणें आमकां केली आनी भवार्थ्यांक सुर्गींचीं दारां उगडलीं. ताच्या मरणांतली आमकां सोडवण फावो जाता आनी ताच्या पुनर्जीवनपणा वरवीं सगल्यांक नवें जिवीत उपजवता. देखून पासकांच्या संतोशाच्या नादार सगळो लोक सगळो संवसार उलासता तुज्या मुखार. तशेंच सुर्गींच्यो सोर पदव्यो आनी देवदूतांचो दोलबार तुजे वाखणणीचें गीत सांगतान थांबून आसतना गायतात. Dolbarazo sorbespor Dios, sorganizaza, bolla tuccia voi bova, Hosanna, Hosanna, Hosanna. Sorbe sporaci
सर्वेस्परा खरोच तूं पवित्र, तूंच सगळ्या पवित्रपणाची जोर, देखून दोगा परी तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही दानां पवित्र कोर म्हूण आमी मागता, जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. गोश्ट मरण सोंसूंक आप कुशीन तो पराधीन जालो त्या दिना ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वचून तो मोडलो आनी आपल्या शिसांक दिलो म्हणून ओ तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमच्या पासत समोर पुंची. तेच परी जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली. तुका दिन वचून ती आपल्या शिसांक दिली म्हणून तुमी समेस्त घेयात आनी हातूंतलें पियात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कोराराचें हें रगत, पातकांचें बोगसणें मेडच्याक तुमच्या पासत आनी सावरां पासत तें वारवतलें. हे म्हज्या उगडासाक करात. Bavarta Chaugo Sonia Tuce morona mi somoronta Ani tu poroteso Tuce ponoci von pon porgota देखून सर्वेस्परा सुमया जेजूच्या मरणाच्या आनी पुनर्जिवनपणाच्या उगडासाक आमी तुका जिविताचो उंडो आनी सोडवणीची काल्स भेटयता. तुज्या मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वसता. क्रिस्ताचे कुडींत आनी रोगतांत वांटो घेतल्यांक आमकां पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी खालतिकायेन मागता. सोरेस्पोरा आखे प्रेतमींचे विस्तालुली तुज्या पवित्र सोबेचो उगडास कर. लिओ आमच्या बागून बापाक, फिलिप नेरी आनी सिमियांव आमच्या गवळी बापाक आनी सगल्या सोर कालवी घेतलेल्या बरोबर तिका प्रिती मोगान सुपूर्ण कर. मान्युएल तुझ्या सेवकाचो उगडास कर. आयचे दिसा ह्या संवसारांतलो तुजेशी तुवें ताका आपोवन वेलोय. तुज्या पुताच्या मरणाचो तो वांटेली जालो, तसोच ताच्या पुनर्जिवनपणाचोय तो वांटेली जावं. तशेंच पुनर्जिवनपणाच्या बोरवांशान अंतरून गेल्यांत त्या सगल्या आमच्या बाबा भयणींचोय उगडास कर. आनी तुजी काकळुतीन अंतरलोल्या समेस्तांक तुज्या मुखामळाचो प्रकाश पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची काकळूत कर म्हूण आमी मागता. अशें बागिवंत आंकवार मारे देवाची माये सांगाती, बागिवंत सुसे तिचो पोती, बागिवंत धर्मदुतां आनी सर्व काळीं दुखां मानवल्यांत त्या सगल्या सांतां भक्तां बरोबर सासणाच्या जिवितांत आमकां वांटो दी. आनी तांच्या सांगाता तुका वाखाणूंक आनी मोहीमा गावूंक आमकां फावो कर. जेसू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. ताचे वरवीं आनी ताचे सांगता आनी ताचे ताय पवित्र आत्म्याच्या एकवटान देवा, सोर पोरवेदार बापा, सोरमान आनी मोहिमा तुका सासनाच्या सासना. दयाल आनी कोणवायेन बोललेलो आमचो बाप, तुरेच बापाक
कोणबळेच्या काळजाक कुलो मारून आनी मानुएल हे आमच्या बाबाक इच कोणबळाय मेळून घेवन शास्त्रांचें सूख फावो जावंक हेंच मागणें जितून शिकयल्लें करतना बापाक आमचो आवंडो उबारुया. आमचे बापा सुर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरायस आयज आमकां दी, आनी आमी आमची चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस, आनी आमकां ताळणेंत पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निबार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निबार. दया करून ह्या जिवितान सवस्काय आमकां दी सुर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सर्वंडार जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरो वशान उतरेकता. आमकां बरो वशान उतरेक केल्यांक आमकां तुजे उदार काकुलतीन सौर पदकांतली सुटोय आनी सौर आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासणाक. सुमया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोरवंदुतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पदकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. तुजी येताय आनी राजवट चलोयताय शासनाच्या शासनाक. आमेन. सुमयाची शांती सोरांकाल तुमचे सोबे आसूं आनी तुमच्या आत्म्या सोबे आसूं. एकामेकाक शांती दियात. देवाची शिली संवसाराचे पातकांटले आमची काकलूत कोर. देवाची शिली संवसाराचे पातकांटले आमची काकलूत कोर. देवाची शिली संवसाराचे पातकांटले आमकां शांती दी. पळयात ही देवाची शैली संवसाराचें पाप काडटाची. ह्या शेळीच्या जेवणाक आपयल्यान ती सुभागी. सुम्या तुवें म्हज्या घरा येवंक म्हाका फावो ना, पूण एक उतर मात उलय आनी म्हज्या आत्म्याक भलायकी मेळटली. क्रिस्त प्रसादा वेळार आमी गायन गायतल्या D16 पेज 55. D16 पेज 55. Qu'il colmo sotto mucha salia da cimiento zitli torito c'è carisma valtole macato sox sodun bozzonaka Dorito c'è, calis
कापूक लागल्या मोच्या ओतम्यांची सूर मोचे कांटून स्वर्गा वेल्या उब्या येचे सुये तुका शोभ्याता तुझे शिवाय कसलोच म्हाका चुना येचे सुये तुका शोभ्याता तुझे शिवाय कसलोच म्हाका चुना मोगाला जेजू तूं भोव पवित्र संस्कारांत हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां सगळ्या वस्तूंवन हांव तुजो मोग करतां आनी तुका म्हज्या ओतम्यान शेवूंक आशेतां ह्या वेळार तुजें भोव उमळीक मास रोगोत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून ओतमीकपणान तोरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां म्हज्या काळजांतूच आसलोल्या परी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवडटा तुजे सोडशिल्लो कोडसोरूंक कदींच म्हाका निर्मू नाका आमेन प्रार्थुया सोर पुर्विदारा आनी शास्त्रांच्या देवा तुजे पोरजेचेर दोयार दिश्ट घाल आनी शासनीक गुटां वरवीं नवें जिवन भरलें तांकां अविनाशी कुडीच्या पुनर्जिवनपणांत मोहिमेवून जावंक फावो कर आनी हेच अविनाशी जिविताक हे मोहिमेक तुज्या चाकराक आमच्या बाबाक मानुएलाक वांटो दी क्रिस्ता आमच्या समया वरवीं मातशें बसूया Thank you, Father Saud, Father Tamatur, Father Gabriel, and Father Estrosio for leading us into celebrating the Mass today. Thank you to all his doctors, nurses, hospital staff, and who took care of his health and well-being. Thank you all our friends and well-wishers who helped and supported our family throughout. Today we gather to remember a man who meant so much to so many. As a husband to my mother, Luisa Lobo, he was more than a partner. Their marriage wasn't just about the years they spent together, but the way they spent them, building a home and navigating the storms of life hand in hand. As a father to us, Glasson, Ninoshka, and me, he showed his children what it meant to be hardworking, kind, and resilient. And as a grandfather to Nigel, he brought warmth, joy, and a special kind of love that only grandparents can give. His laughter, stories, riddles, and gentle presence will remain treasured memories for generations to come. To his three sisters, Jacqueline, Gladys, Teresa, he was more than a brother. The bond you folk created remains unbroken, carried forward in every story you tell and every memory you hold together. To his nephews, Renald, Ruben, and Coleman, he was a generous friend and a fun uncle. To his brother-in-law, Jerry, a company you looked forward to seeing every weekend because you knew the second you sat down with him, the world got a little lighter. And everyone else knows him as a footballer, border boys, a colleague, a neighbor, and a friend. More importantly, what most of you might not be aware of is that over the last 8 to 9 years, he had developed a strong relationship with Jesus. He regularly started his day with Bible reading and daily devotionals and a prayer time
before going to bed. And this was not a daily ritual or religion he followed. He loved Jesus and spending time in his company. He strongly believed in the God of the Bible, that God of heaven and earth took on flesh to die for forgiveness of his sins, saved him from eternal fires of hell, and set him free from all debt, and adopted him as a child of God. Dada knew that he will be with Jesus in heaven, and only because of what Jesus did for him by his cross and resurrection, and nothing on his own credit. And this very love of Jesus enabled him to love God and love people. I will dearly miss him, but I am happy for him. He is the best place he can be. He'll be seeing Jesus face to face. In Philippians chapter 3:14, Paul wrote, I press on toward the goal to win the prize for which God has called me heavenward in Christ Jesus. And Dada definitely fought a good fight and pressed on toward his goal and assignment over here. He was a compassionate and a caring husband to his wife, a doting father to his children, a fun grandfather and an uncle who was also a cheerleader, a loving brother to his sisters, an enjoyable company to his brother-in-law, a well-reputed footballer among his friends, and a kind friend and a colleague at work. Though he may no longer be with us in body, his memories lives on. In the love he shared, the values he passed down, and the family he cherished above all else. I know I will miss him, but I know and I know I will see him again. Thank you. Grandpa, like I fondly enjoy calling you my Geepa. Today I stand here with a heart full of love and gratitude for you. You are my guide, my singing partner, and my biggest supporter. You taught me kindness, patience, and how to smile even on hard days. You showed me what it means to live with faith and love. Even though you are not with us, your lessons will stay with me forever. I promise to make you proud in everything I do. Thank you for everything. I will miss you dearly, but I know you are watching over me. Rest in peace, Geepa. I love you always. Gumok Magla, Parvigaran, या भावाच्या वतम्याक बुधवारा दीस 22nd of April मीस एक ओपेलान जातले म्हूण सकाळच्या 6:45 वरांचेर 22nd of April, Wednesday at 6:45 in the morning. उबे रावया. मिल्लिकुडीक मातीक लावचो कायदो बावार्थांचे चाली पोरमणे पाळटना दोनया देवाक आयज विस्वासान प्रार्थुया. ह्या आमच्या भावाची मानुएलाची आमी आयज मातयेक लायतावन ती विनाशी कूड सोर्वेस्वर भक्तांच्या वर्गान पुनर्जीवनपणान उविनाशी करूं आनी ताचो आत्मो भाग्यवंतांच्या जोम्यान मेळून अशें मोरणाच्या झाडांतलो आनी पातकांच्या फासांतलो सुटून बापा लागीं राजी जावन बोऱ्या गोवण्याच्या खांदार सासनीक रायाच्या परिवारान निरंतरी वैभव आनी भाग्यवंतांचो सांगात ताका फावो जावं. Swag
देवाच्या भागिवंतानो ताच्या लाराखिया सर्वेश्वराच्या दुतानो तिका मेळून घेया ओत्म्यांताच्या स्वागत दिवो परमेश्वरा Sasnato viso सर्वेस्परा ताका लागोय आनी निरंतरी प्रकाश ताचेर फांकोय. बोदळ बापा आमच्या भावाचो मानवेलीचो आत्मो आमी तुझे आधीन करता. जेजू ताय मेल्ल्या सगल्या बराबर निमाण्या दिसा जेजू सांगता पुनर्जिवंत जातलो म्हण तीर बरवशान पात येता. ह्या विनाशी जिवितान तुझ्या चाकराक मानूंक साबार देण्यानी तुवें बरलोय अशें तुझे मुगदार मोनाची आणि क्रिस्ता थंय भक्ताच्या एकवटाची खुणा आमकां दिली देखून आमी तुका दिन वाचता. सर्वेस्पर आमचे प्रार्थन तुका कुतीन मानून घे. तुझ्या चाकराक सुर्गींची दारां उगड आणि ह्या संवसारान आजून आमी आसा ती बावार्द्याच्या उतरांनी एकामेकाक बुजोवन दिवची कर. अशें जेजू सवें पावो तुझ्या सांगाता आमच्या भावा बराबर आमी सगळीं सदां काळ जिवं क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं. आमेन. देवदूतांचो वर तुका येवकार दिवं. आदी भिकारी जाल्ल्या जियेल्ल्या लाजरास सांगाता निरंतरी विसो तुका लाभो. शेवटाक आमी गीत गायतले हांव V14 पेज 259. V14 पेज 259.
ह्या जिवितांतलो आपणास हरशीं देवान आपयलो देखून मातयेची केल्ली ताची कूड आमी मातयेक लायता. पूण मेल्ल्यांतलो प्रथम जिवन जाल्लो जेसू आमची विनाशी कूड आपले कुडी सारकी अविनाशी करतलो. देखून आमच्या बाबाक सोमयांचे आदीन करुया. सोमी आपले शांतीन ताका वेंगू आनी निमाणे दिसा ताची कूड पुनर्जीवन करूं. आमच्या बाबा पासत आमच्या सोमयान जेसू क्रिस्ता लागीं आमी प्रार्थुया. ताणें म्हणलें, हांव पुनर्जीवनपण आनी जिवीत. म्हाका सोत मानता तो मरो जाल्यारूय जियेतलो आनी म्हजे ताईं जियेता आनी म्हाका सोत मानता तो सासणाक मरचो ना. लाजाराच्या फोंडार तूं रोडलोय सोमया, आमची दुकां पुसून काड. तुवें मेल्ल्यांक जिवन केलें, आमच्या बाबाक सासणाक जिवीत दी. आपले पाप रोडलेल्या चोराक तुवें सोर्ग बसायलोय, आमच्या बाबाक तुज्या राज्यांत घे. आमच्या बाबाक पवित्र स्नाना वरवीं नितोळ केलोय आनी पवित्र तेलान ताचेर मोर मारली. तुज्या भागिवंताच्या जोम्यान ताका आतां एकठांय. आमच्या बाबाक तुज्या कुडी रोगताच्या पवित्र जेवणान पोसलोय, ताका तुज्या सर्गींच्या जेवणांक बसोय. आमच्या बाबाच्या मोरणा वरवीं आमी दुखेस जाल्या. बाबार्थाचे बुजवणेन आनी सासणीक जिविताच्या बोरवाशान आमकां धीर दी. सगळीं आमची मागणी एकठांय करुया आनी जेजून शिकयलेल्या मागण्यांतल्यान आमी ती सर्गींच्या बापाक उबारुया. आमच्या बाप्पा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज येवं, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षितांव, तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां टायनेन पडोवंक दिनाका, पूण वायटांतले आमकां निवार. सर्वेस्परा, आमी तुजे लागीं प्रार्थतांव. तुज्या मेल्ल्या चाकराची काकलूत कर. आपल्या कोरन्याची शिक्षा ताका दिवं नाका, कित्याक तुजी कुशी पाडूंक ताका मोन आसलें. खऱ्या बाबार्थान हांगा ताका बाबार्थ्यांताय एकवटायलो. तेच परी तुजे काकलुतीन सर्गीं देवदूताच्या वरान ताका स्वागत मेळूं. क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं सासणाचो विसव सर्वेस्परा ताका लाबोय. म्हजे माय ताय वेतलो, एक दीस सुका बागिवोता. आंकवार मारीच्या सांगाता, स्वर्गार राजतोलोय थोल्याव. स्वर्गार स्वर्गार म्हजे माय ताय वेतल्याव. स्वर्गार स्वर्गार म्हजे माय ताय वेतल्याव.
Amen.